आज एक्चुअली मशिनरी इंस्टॉल कर केल्ली आशिल्ली सो तेजे भितर कितें पयली घालची पयली हांवें तांकां सांगलें म्हाका आपय म्हण सो आतां आज एक 4 टन ड्राय सेग्रिगेटेड वेस्ट घातल्या आनी ड्राय प्लांट जो आसा हो ऑपरेशन केल्लो आसा सो हितूं भितर बाकीचे डिफिकल्टी 7 दिसां भितर स्कटींग लावन प्रॉपर मॉडिफिकेशन आनी कितें मॉडिफिकेशन जें एक्चुअल प्रॅक्टिकल जाता तें 7 दिसां भितर जातलें सो 7 दिसां भितर जातरी तो फूल ड्राय वेस्ट हांगा येवपाचो जो आसा ह्या वाठाराचो तो येवन मागीर जातलो एक बरी गोष्ट आसा की लक्ष घातला आतां तेजे एम्बिग्युटी आनी बारीक बारीक गोश्ट्यो ज्यो काम करपाक जाय ते आतां इंजिनियरींग तेंचे स्किल आसा पळय ते घालून ते करतले अल्टिमेटली RDF फॅक्शन बेलींग जातले ऑर नॉन बेल जातले अल्टिमेटली काय इन्सुलेशन करपाक सिमेंट प्लांटाक वयतलेच सालिगांव भितर आनी हितूं ड्राय वेस्टा भितर फरक आसा की सालिगांव ड्राय वेस्ट पयलीं काडटलो पयलीं जेन्ना चालू केलें तें भायर घालतले हितूं भितर एन्टायर ड्राय वेस्ट जो आसा टील इट इज टेकन अवे ही इन वील बी इनसायड अ एनक्लोज शेड म्हणजे भायर कांय आसचें ना सो हितूंतल्या भितरल्यानूच ते मागीर व्हरतले सो ताका एक 7-8 दीस जाय सगळे जाग्यार घालपाक सो आज एक ट्रायल रन मिशिनरीचो घेतला आनी तेजे तुटी बुटी कितें आसा ते सारकी करून घेतलें केन्ना 7 दीस जाली नोटीस हे ड्राय वेस्टाचे आज हे 7 दिसां भितर करतले मागीर वेट वेस्ट करतले टॅकल मागीर वेट वेस्ट ताका एक 6-7 दीस म्हणजे एक ट्रायल ट्रीप वेट वेस्ट आमची कुचडे मुन्सिपालिटी हाडून ते घालतले आनी ते भशेन मागीर ट्रायल घेवन ताका परतून आनी आग दिसता टेंटेटिवली 30 तारीख आमी थारायले आसा स्टेट फूड डेयाचेर इनॉग्रेशन करपाक मातशा मिनिस्टर वेस्ट मिनिस्टर बाबूश बाबू आमचो 25 तारखेर येवपाचो आसा तेजे पयलीं दोनी आमी ड्राय आनी वेट वेस्ट हे ट्रायल घेवन आमी कितें तुटी आसा ते कंप्लीट कितें काम चालू आसा तुमी पळोवपाक गेल्यार एन्टायर लँडस्केपींग हें सगळें काम चालू आसा फोकस इज ऑन प्लांट आनी हें फोकस करपाक हें आमी हें प्रयत्न करून आज हो ड्राय वेस्ट ट्रायल रन घेतला 7 दिसां भितर जे एम्बिग्युटी आसा तुमी पळयला सालिगांव 6-7 आशिल्ले म्हाका 10-20 सॉर्टिंग लेबर दवरल्या वयर सो दॅट मॅन्युअल सॉर्टिंग जे उरता ग्लास हे ते सेपरेट ताका हें घातलें 7 दिसां भितर हो बस जातले हो जो प्रोजेक्ट जेन्ना येतालो तुमी अस्तित्वांत तेन्ना विरोधकांनी आवाज केलो पूण आयज हो खरें तो अस्तित्वांत येयला कितें सांगपाक सोदता लोकांक आज विरोधक तेचें काम तेचें नांवूच विरोधक सो ते ऑपोजिशन हाडटलेच पूण लास्टाक तेणी सपोर्ट केलो आनी बरें दिसलें अल्टिमेटली कितें आसा न्ही आमी पळयता पळय आतां हांगा हांवें 2 वर्सां पयलीं 2.5 वर्सां पयलीं एन्टायर हांगा कचरो आसलो काडलेलो आनी तो धाडलेलो इन्सुलेशन करपाक सिमेंट फॅक्ट्री परतून हे 2 वर्सां भितर कचरो आनी दीग व्हडलें जालें तेय आतां आमी पावस जावन तोय काडटलो अल्टिमेटली जो हांगा दीग जातलो आनी त्यो गोवण्यो भोंवतले हें बंद जातलें